तुमचा मयूर परब हा जो सरपंच जाल्ला आसा तुमच्या ह्या गांव हो गांवान चडशे डिवलप जावन म्हाका खबर आहा. आनी हांव स्टार्टींग म्हाजें जेन्ना काम करीत तेन्ना इब्रामपूर हलन तलन सगळे ह्या गांवांनी हांव पयलीं काम केलें. आनी म्हाका दिसतालें कितें सरपंच आनी आतां हेच्या फुडें जे सरपंच जातले तेंच्यांनी बरी इनिशिएटीव घेवची, जे गांवाचे लोक आहा तेंच्या वांगडा मेळोन मिसळून रावचे आनी तेंच्या कडेन जेंची कितें समस्या आहा ती प्रॉब्लम सॉल्व करचे आनी जायना सॉल्व जाल्यार म्हाज्या कडेन येवचे. कित्याक गांवांत जाता तितलें ह्या हलन टलन आनी हलना ह्या सगळ्या गांवांत फुटवा ह्या गांवांत म्हाका जाता तितलें डिवलप जाल्लें जाय आनी तें डिवलप करपाक हांव सदांच फुडें आसतलो. तशी जी मेंबर आहा सरपंच आहा डेप्युटी सरपंच हेंच्यांनी बऱ्यान बरी इनिशिएटीव घेवची आनी लोकांक कितें तरी काम करून दाखोवचें. कित्याक लोक नेक्स्ट टायम तुमकां परत हाडूंक जाय अशें तुमी काम करून दाखोवचें लोकांक. लोकांक खंयसरूच दुखोवचें न्हू, जाता तितले लोकांचे तेंच्यांनी मनां जिखून घेवची आनी लोकांक जाता तितलें बरो ट्रेड दिवचो आनी ही पंचायत जाता तितली बरी म्हणून हांव इतलो हें करून ती तुमी हें दाखोवन दिवंक जाय. कितें हे पंचायतीन तुमी काम करून दाखोवंक जाय इतलेंच म्हाजें हें आसतलें आनी जाता तितलो सपोर्ट ह्या पंचायतीक म्हाजो आसतलो. महेश्वर आनंद परब सरपंच हरणा पंचायत. हांव आयज फर्स्ट ऑफ ऑल भाईक थँक्यू म्हणटा की आयज भाईन म्हाका हे सरपंचाचे पद हांगा दिवन म्हाका एक बरें काम करपाक संदी दिली. ह्या संदीचो हांव खूब फायदो घेतलो आनी अशें करून दाखयतलो की गांवांत हे सरपंचायतीन आमचें केन्ना कितें काम जावंक ना तशें हांव काम करून दाखयतलो. त्याच बरोबर हांव म्हाजे सगळे पंच मेंबर हांकां थँक्यू म्हणटा की म्हाका तेंच्यांनी हे पदार बसोंक दिले. त्याच बरोबर म्हाजे सगळे कार्यकर्ते म्हाजे फॅमिली मेंबर्स म्हाजे सगळे स्टाफ मेंबर हांकांय थँक्यू म्हणटा आनी हांव पंचायतीन एक बरें काम करून दाखयतलो. म्हाका सदांच भाईची साथ आसतली आनी हांव भाईक हें करून काम दाखयतलो. ह्या पयलीं तुमचे फॅमिली भितर बरेंच पंच जालो, काका जाली, आई जाली आसतली, पूण केन्ना सरपंच सांगना. तुका ही पयली मेळटा, कशें दिसता तुका? गेले चार पिढी आमच्या घरान सरपंच मेंबर जाल्या पूण कितें अशें राजकारण आसा तितून म्हाजे सरपंच जावंक नासले. पूण हांवें भाईच्या सक्सेसान हें जालां आनी हांव तें काम ह्या खुर्चेर बसून हांव तें काम करून दाखयतलो. गांवा खातीर तुजें प्राधान्य कितें आसतलें, खंयची समस्या आसा ती पयली तूं प्राधान्य क्रमानान सोडटलो? हांव जेन्ना निवडून येयल्लो सुद्दां तेन्ना हांवें दोन गोश्टी सांगलेल्यो, एक आमचो अळण्णो किल्लो आनी दुसरो म्हणजे आमची शाळा जी बंद पडल्या, हे दोन गोश्टी सांगलेल्यो. आनी त्याच बरोबर अनएम्प्लॉयमेंट म्हणजे भाईच्या सपोर्टान हांव इतलें काम करून ते अनएम्प्लॉयमेंट जे आहा ते आमच्या गांवांत बरें गांवांत आमी पंचायतीन हांव करून दाखयतलो आनी आमच्या कोणचे पंचायतीन जे कोणचे कितें कामां आहात ते हांव सॉल्व करतलो.